मोगाचनो फाटल्या दिसांनी T20 वर्ल्ड कप फायनल मॅचांत प्लेयर ऑफ द टुर्नामेंट म्हणजे पंद्याटाचो खेळगाडी म्हणून प्रशस्ती पात्र जाल्लो संजू सॅमसनाक रिपोर्टरांनी सवाल विचारले. संजू, ह्या वर्ल्ड कप मॅचा पयले तूं फॉर्मार नासले आनी सुरवेल्या मॅचांनी तुवें बरें परफॉर्मन्स दिवंक तूं कश्ट जातलोय, पूण अखेरीच्या ह्या 3 मॅचांनी तुवें बरें प्रदर्शन दिलें. हे कशें साध्य जालें म्हणटना संजू सॅमसन तांकां म्हणालो, आय वर्क ऑन माय बेसिक्स, आय मेड माय बेसिक्स स्ट्रॉंग म्हणालो. म्हणजे म्हज्या खेळाच्या मुळावे संगतीचेर हांवें गमन दिलें, अभ्यास केले आनी मोतीची सीमिताय हांवें सांबाळन बरें प्रदर्शन दिवंक जैत जोडूंक म्हाका कारण जालें म्हणालो. भाऊ भयणीनो, आमी प्राचीन काळार आसां, पास्क परबेक लागीं आसां, तर सोम्यान आमच्या प्राचीन काळाचे सुरवेर दिल्ले ते बेसिक्स आमी विसरनाये. बघा, ते आमी पाळूंक प्रयत्न करीचे. ते जावन आसा मागणे, उपास आनी दान धर्म. मागणे साम पावल म्हणटा तेसलोनिकांक बरयले त्या पयल्या पत्र म्हणटा 5व्या अध्यायांत 16वें वाक्यान खाळानासतना मागा. आनी सोमीस मातेवाच्या 20 आनी 1व्या अध्यायांत 22व्या वाक्यान म्हणटा, जे कितें तुमी भावार्थान मागतात ते तुमकां मेळटले. तर आमी मागणे बलिश्ट करया. मागणे जावन दी आत्मीक टॉनीक. दुसरे, उपास. उपास केवळ आमच्या कुडीचेर नियंत्रण मात्र न्ही, उपास आमच्या कुडीच्या वायट संगतीचेर, आमच्या चिंतपाचेर, आमच्या उलोवण्याचेर, आमच्या करण्याचेर आमी नियंत्रण उपास हाडूंक प्रयत्न करीचे. ह्या मारिफात देव आमकां प्रतिफळ दितालो आनी इजाया प्रवाद्यान तो उल्लेख केलो, देवा पसंदीचो उपास आमी पाळूंक प्रयत्न करया. तिसरें जावन आसा धर्म. ह्या कुडीच्या नियंत्रणा वरवीं आमी उरयले गरजेवंतां मदें, दुबळ्या धाकट्यां आमी वांटून घेवया. पापा आपल्या शिकवणेन म्हणटा, दिलेक्सिते, हांवें तुमचो मोग केल्ल्यान म्हणटा दुबळ्या धाकट्यांचो मोग करा. आनी सोमीस मातेवाच्या 25व्या अध्यायांत 40व्या वाक्यान म्हणटा, जे कितें तुमी ह्या म्हज्या अति ल्हाना भावा मदल्या एकल्या केले ते तुमी म्हाकाच केले. तर ह्या प्राचीन काळार पास्क परबेक तयारी करतना सोम्यान आमकां दिल्ले हे बेसिक्स मुळावी शिकोवन घट करया आनी आमी पास्क परब अर्थाभरीत आनी आमचें जिवीत फळाभरीत करया. देव तुमकां दराळ आशिर्वादांनी भरूं. आमीन.